कोंगणेंतल्या सर कवी प्रेमीक हांव लायनल डेव्हिड पेरेरा सांत आंतोन बिरगज नारावी तुमकां मोगाचे रेखाद. कविता क्षेत्रांत एक क्रांतींत उबजयल्ल्या मनांत एक बाप जोसी सिता काडटे आनी हांकां पाठिंबो दिल्ल्या मानेस्त लेनार्ड फेर्नांदे कॉमनजूर आनी विल्सन कटेल तुमकां मोगासो चापेव घालता आनी देव बरें करूं म्हणटा. ह्या कविता संकळेक म्हाका आपोवणें दिल्ल्या मानेस्त ऑल्विन डिसोजा बजल हाचे आपोवणे स्विकार करन हें कविता संकळ मुंदार सुरू करूंक हांव उलो दिता. फ्लोरा पिरेरा मुंबय आनी मानेस्त जोवेल फेर्नांद नारावी. वाचन करची कविता जावन आसा आरसो आनी हांव कवी मेलविन कोलालगिरी. आयचे सकाळी दोन तुमच्या बेसिना वयले वणदीचे दोन मोळ्याक किळयल्या आरसाचे मुस्कार पळयतना तें बावुरले. कालचे सकाळी तें बावुरले आनी सांजर समेत फाटल्या थोड्या दिसा धांवन आरसीचे मुस्कार अशेंच पावन आसता. सदनीत ह्या आरस्याक पळयत आसता हांव आरसो फुडें आसो नातुरलो. हांव आसताना आसतालो, रडटाना रडतालो. म्हजो करतालो तो पाटलाव एका खऱ्या शिसाबरी. पूण ह्या दिसांनी आरसो कितें की उदास घोव सरले बिदवे बरी. तुका कितें जालें विचारलें हांवें आरस्याक. जाप दिवन हांवें विचारलें सवालस म्हाका पाटीन दिलें आरस्यान. जाप दिवन हांवें विचारलें सवालस म्हाका पाटीन दिलें आरस्यान. देव बरें करूं.